एक मुगो बाय कीड आसली हें बांय आसली ते बांयचे एक कीड येयली. कीड येयली आनी ती चोरपा लागली बांयचे दोडये चोरता म्हणटरी एक कितें जालें एक शेवणीं येयलें. शेवणीं येयली तें धांवत येयली तें ताका सांस मारून गेलें किडीक. किडीन कितें म्हळें राब राब म्हळें आपल्याक तूं खायनाका तूं तो आपल्याक खात जाय तो तुजें तोंड धुय आनी आपल्याक खा अशें म्हूण तेणें सांगिल्लें. किडीन सांगिल्लें म्हणटरी हें कितें कोत्तोलें तोंड धुवपा उदक कोण दिता. तें बांयको उदक मागूंक लागलें बांये कडेन. बांय दी पाणी दी तोंड खात कीड कुटूश म्हणून लागलें. मागीर तशें म्हणटरी बांयेन सांगिल्लें तुका तो पाणी जाय तो वच आनी कळस हाड गाडगो कुमरा बलें वच आनी गाड म्हणटरी हें कुमरा बगलेन गेलें. गाडगो खंय मेळटलो अशें म्हणून कुमरा बगलेन गेलें आनी कुमरा दी गाडगो दी बांयच काडटा पाणी दी तोंड खात कीड कुटूश म्हणलें तेणी. कुमरान सांगिल्लें आपल्याक गाडगो करूं मात ना मात खंय कोण दितलो अशें म्हणून कुमरान सांगिल्लें. तूं वच आनी रोयणी बलें वच आनी आपल्याक माती घेवन यो आपूण तुका गाडगो कोतां दितां अशें म्हणून तेणें सांगिल्लें. रोयणीन सांगिल्लें म्हणटरी हें गेलें रोयणी बगलेन रोयणी दी माती वत माती दी कुमरा कोत गाडगो दी बांयच काडमी दी तोंड खात कीड कुटूश म्हणलें तेणी. मागीर काळें आनी रोयणी बगलीन तुका मात तो जाय तो आपल्याक शिंगाड हाड खोणोंक कांय ना मात खोणोंक अशें म्हळें. आनी तूं मेरवा बगलेन वच आनी शिंगाड घेवन यो मात खोणो नाका अशें म्हळें. आनी तें मागीर तशें म्हणटरी मेरवा बगलीन गेलें आनी शिंगाड मागोंक लागलें मेरवा कडेन. मेरवा दी शिंगाडो दीत रोयणी काडटा माती वत माती दीत कुमरा कोत गाडगो दीत बांयच काडटा पाणी दीत तोंड खात कीड कुटूश म्हणलें तेणी. मागीर तशें म्हणटरी हो कितें सांगप मेरू तूं वच आनी आपल्या गाये बलें वच आनी दूद घेवन यो त्या बरोबर आपल्याच्यान तुका शिंगाड दिवपा जायना अशें म्हणूं लागलें. देवा आतां गाये बगलेन वचचें पडलें आमी आपुणी दूद हाडूंक अशें म्हणून. आनी हें काळें गाये बगलेन गेलें. गायेक दूद मागोंक लागलें. गाये दीत दूद दीत मेरवा शिंगाडो दीत रोयणी काडटा माती वत माती दीत कुमरा कोत गाडगो दीत बांयच काडटा पाणी दीत तोंड खात कीड कुटूश म्हणलें तेणी. मागीर काळें आनी गायेन कितें सांगिल्लें तुका तो मात हें दूद तो जाय तो आपल्या पोटा भूक लागल्या आपल्याक तोंड जाय तूं तोंड दी आपल्याक आड्यानी तोंड घाल अशें म्हणलें तेणी. तोंड घाल म्हणटरी तोंड हाडूंक वयतलें मेरे बगलेन वचचें पडलें ना. मेरे बगलेन गेलें आनी मेरे दी तोंड घात गाये वत दूद दीत मेरवा शिंगाडो दीत रोयणी काडटा माती वत माती दीत कुमरा कोत गाडगो दीत बांयच काडटा पाणी दीत तोंड खात कीड कुटूश म्हणलें तेणी. मागीर कितें म्हणटलें मेर तोंड कितें करून दिता ताका. मेरेन मागीर कांतूल हाड म्हणचें पडलें ना तोंड कातरूंक मुगो बाय कांतूल हाडूंक गेलीं. कांतूल हाड म्हळें मेस्ता बगलेन वच आनी कांतूल गेलें मेस्ता म्हणलें आपल्याक कांतूल दी कित्याक आपल्याक तोंड न्हवंक जायें. कांतूल दिली म्हूण कांतूल पाजलो ना तूं वच आनी माथावयलें वचून उज घेवन यो कांतूल पाजूंक जायें अशें म्हणलें. ना मेस्ता दी कांतूल दीत मेरे वत तोंड घात गाये वत दूद दीत मेरवा शिंगाडो दीत रोयणी काडटा माती वत माती दीत कुमरा कोत गाडगो दीत बांयच काडटा पाणी दीत तोंड खात कीड कुटूश म्हणलें तेणी. मागीर काळें मेस्तान सांगिल्लें कांतलो पाजले कडेन ना तो म्हातारे बसलें वच आनी उज घेवन यो. एक म्हातारी खुंपटी आसा वच आनी तूं उज घेवन यो म्हूण. या म्हटलें मागीर कितें करतलें उज हाडूंक वचचें पडना कीड तो खावपा जायी. गेलें म्हातारे बगलीन म्हातारे दी उजो दीत मेस्ता कोत कांतूल दीत मेरे वत तोंड घात गाये वत दूद दीत मेरवा शिंगाडो दीत रोयणी काडटा माती वत माती दीत कुमरा कोत गाडगो दीत बांयच काडटा पाणी दीत तोंड खात कीड कुटूश म्हणलें तेणी. मागीर माथ्याऱ्यान कितें सांगिल्लें तूं वच तुका तो उज जाय तो वच आनी तूं आनी उज कले कडेन आसा थंय वच आनी तूं हाड. म्हाताऱ्याची आपल्याक कितें करून हाड म्हूण काय म्हूण नागलें. तुजे दोनी पांय मार आनी कळस काड आनी व्हर आनी मेस्ता दी अशें म्हूण तेणें सांगिल्लें. तेणी गेल ती झोपूय मारली रानी बगलीन उज्यांक बस झोप मारली तो दोनी पांयांनी दोनी पांय मारले हेजे पांय ओडनले. म्हाताऱ्याचे म्हूण लागले आपल्या पांय ओडनले कितें कर म्हणटा आनी दोनी पांयच मार. काळ्या दोनी पांयच मारले कीड तो खावचे जाय जाते भाशेन कितें पयशे पडना. मागीर हेणें काळ्या दोनी पांयच मारले पांयच्या बी ओडनले.
म्हाताऱ्याचे 5 म्हणले आतां तुका नरपाचो अशें म्हणटाणी मात सोंस मार सोंस आसा न्हू तुका अशें म्हळें आनी ते काळी सोंस मारून आयली सोंस मारलें उज्यान पडलें सोंस मारलें आनी उदक कितको नाटलो ही म्हातारी आयज सावन बेग बेगीन गेली आनी धरली ताका शेवण्यांक कीड वाड सर्त थिंगा शेवण्यांक धरलें आनी तें बुड्डिलें आनी तें सावन पोट काडलें ताका पिसांग हें मीठ तें घायलें आनी उज्यान भाजिल्लें आनी धोल आमलें बुडकुलो आनी आंबील केली आंबील केली आनी शेवण्यांक भाजिलीं आनी आमलें बुडकुलो मोव दाळो आनी जेवपा लागली ती आतां शेवण्याचो कुडको आंबलीचो बुडको बुर्र बुडको उडयत ती आतां जाली आनी काबार शेवणी काबार जाली.